Sobith Kutam, Shabith Samsar. Sir Daijiworld Vikshakank, Pranam, Namaskar. Mogachano, Zaita Sancti Vishant, Prati Exauno, Kutma Jivita Sancti Vishant, Harieka Ankrand Ami, Vicharun Makertown, and Chintan Atetown. And Prati Exauno, Aichaya Ankrand, Amcha Kutmant, Wadonyamchi, Amjiburgi. Munje, High Schoolant Ashi, Tashin Piu Sint, and the Shins College in Shikchi, Amjiturnati. विविध समाजंत एने तेने भोवारी मेलचा विविध संगतिक वळोग जावनो आपले जीवित पिडार करचे आमका पळोंग मेळता आणि या विषयांत सामाजिक संगती कशे आमच्या भुरग्यांचेर वाढवण्याच्या भुरग्यांचेर तरुण विद्यार्थ्यांचेर अंतशेन युवा जणांचेर कशे आज प्रभावित झाला या विषयांत आम्ही चिंतन आटेतल्या कित्याक आज वाढवण्याची प्राय आमच्या भुरग्यांक कितें खरी येत कितें करू नजो या दिशेने सारखी समजणी मेळा नसताना आमची युवा जणा आज आमच्या कुटुंबाच्या त्या संगतीतावन मेकले जावन आड वाट वांकडी वाट धरचे आमकां पळोवंक मेळटा कारण एका जायती आसात तरी प्रमुख कारणां आमच्याच कुटुंबांत आमच्याच सांद्यांतावन ती लागू जावची जावन आसात तर आमची वाडून येवची युवा जणा म्हणजे टिनेजर्स आमी म्हणटा प्रत्येक जावन हायस्कुलांत अशी आमची विद्यार्थी आनी तशेंच पी यू सीन शिकची आमची भुरगीं आनी तशेंच कॉलेजींत शिकची आमची भुरगीं खंयच्या सगळ संगतीक वळख जातात ह्या विशयांत आमी आज चिंतन आटोवया प्रत्येक जावन हांवें सांगचें तर समाजांत आमचे भोंवारी मेळचे जायते संगती आज प्रभावीत जाल्यात ते जावन आसात एक आल्कोहॉल म्हणटा आमी हांगासर आल्कोहॉल म्हणटा आसतना आमची भुरगीं येणे तेणे गम्मते खातीर इल्ले संतोशा खातीर कितें हांवें करूं नजो तरी हांव एक ट्राय करता म्हणलें एक आलोचन मतीन दवरलो आज ह्या संगतीक आमची विद्यार्थी तरुण विद्यार्थी युवा जाणां वळख जातात आनी तशेंच आमचे भोंवारी आज मेळचे ते ड्रग्स कित्याक आज प्रतिश्ठीत कॉलेजी खंयसर आसात नावडदीक कॉलेजी खंयसर आसात आमचे विद्यार्थी खंयच्या हॉस्टेलांत शिकतात आनी हाच्या भोवारी ह्या ड्रग्स म्हणजे गांजा चरस असो विक्रो आज आमकां पळोवंक मेळटा नय उक्तो मगर गुपीत असो विक्रो जावनूच आसा कित्याक फाटल्या 5 वर्सांचो अनुभव एक समालोचन जावन कावन्सिलर जावन जायते तरणाटे म्हजे लागीं येवन आपली बेजाराय आपली खंत आनी प्रत्येक जावन ह्या वाटेतावन सुटका म्हणजे बरी बरी जिणे जियोंक एक आदार म्हाका जायचे म्हणली आशा दवरून येत आसतना तांची संगती विचारून मेकन आयकत आसतना आज म्हाका कळीत जालें असलो विक्राप आमच्या बऱ्या बऱ्या जाग्यांनी आनी आमी कितें चिंतांव त्या जाग्यांनी आसूं नजो म्हूण चिंतांव तसल्या जाग्यांनी आज मेळटा आनी आमची युवा जाणां हाका वळख जावन आसात आनी तशेंच आमी म्हणटा तो टॉबॅको प्रोडक्ट तंबाखू आसले जायते संगती आज आमच्या दुकानांनी ल्हान ल्हान दुकानांनी आज मेळटात आनी आमचे विद्यार्थी आज आपूण एक युवा जण जावन आसा आपणें हांवें खरी येत म्हणलें चिंताप मतीन दवरन ल्हान ल्हान संगतीनी टॉबॅको प्रोडक्ट्स प्रत्येक जावन सिगरेट ओडोवंक आज आमचे भुरगे आज मुखार सरल्यात फाटल्या दिसांनी वॉट्सॅप आनी थंय हांगासर जायते व्हिडियोज व्हायरल जाल्यात आमच्या हायस्कुलाचे विद्यार्थी एकामेकाक सिगरेट खाण घेवन व्हडन संतोश पावचें कितेंच मेळना जावं पुरो पूण एक संतोश पावचें आनी आमतून तांकां दाखयचें आपूण एक तरणाटो जावन आसा ती एक छाती तेंच्या फ्रेंड्सांच्या मदें इश्टाच्या मदें दाखोवंक जायचें आनी ह्या दिशेन तांणी ती सिगरेट व्हडन संतोश भोगचें आमकां पळोवंक मेळटा आनी प्रत्येक जावन माध्यमां आज विविध रितीन प्रभावीत जावन आसात आनी प्रत्येक जावन माध्यमां म्हणटा आसतना आज मोबायल आज भुरग्यांच्या हातांत मेळ्ळा ल्हान तावन ते हातांत मेळ्ळां आनी प्रत्येक जावन वाडून येता आसतना जावं बरो पी यू सीक पावता आसतना कॉलेजीक पावता आसतना आपणासूच एक मोबायल हातीन घेवन आमची आज तरणाटी टिनेजर्स येणे तेणे भोंवतात आनी ह्या दिशेन ती आसता आसतना तांकां कितें जायचें ह्या संगतीन ह्या माध्यमांतावन कितें उपयोग जायचें ताच्यान की चड इत रितीन हांवें कितें पळयचें कितें पळोवन जो संगती ताणें डावनलोड करन आज गुपीत रावन पळोवचें आज आमकां पळोवंक मेळटा जायती आवय बापूय आज येवन आमच्या लागीं शीण उसारतात आमची भुरगीं आज आमच्या लागीं उलयनात आपल्या मोबायलांत ती मग्न जाल्यांत तर मोगाचें न्हू कितें करतात आमची भुरगीं तांच्या मोबायलांत प्रत्येक जावन जें कितें करूं नजो आसलें आज ती करूंक भायसरल्यांत आज आपल्या मोबायलाक थंयसर सेक्युरिटी लॉक म्हणलें आसता आनी हें लॉक आमची विद्यार्थी प्रत्येक जावन तरणाटी कित्याक करतात
आज हमें केदाळे संगचे आमच्या आव बापाय लागी वडिला लागी जरी तरी तुमचे तरणाटे भुरगो वा भुरगे आज धैर्यान तुमचे मोबाईल काढ तांचे मोबाईल काढणं आज हॉलांत सगळ्यांक मेळच्या जाग्यार दवरता आणि त्यांच्या इतल्याक त्यांच्या संगतीनी मग्न जातात तर आज तो विद्यार्थी आज तुमच्या हातांत आसा. आज आमचे तरणाटी मोबाईल न्हिदोंक वेत असताना बाथरूमांक न्हावूंक वेत असताना वरची परिगत आज आयल्या कित्या खातीर कित्याक तांकां थंयसर सेक्युरिटी जाय जाय सेफ्टी जाय जाय हांवें कितें पळयल्लें तें अनेकल्यान पळोवन वचूं म्हणलें चिंता तांच्या काळजामनान तें बळादीक जावन आसा आनी विविध रितींनी आज माध्यमां प्रभावीत जावन आसतना इंटरनेटार डावनलोड करचें प्रत्येक जावं निळशीं पिंदुरां आमी ब्लू फिल्म्स आमी म्हणटा आज तरणाटीं भुरगीं आज डावनलोड करन आज फुंक्याक तीं पळोवंक मेळटात आमच्या भारतांत खंयच्याय वेबसायटांत वचून तें डावनलोड करूंक आज आमची भुरगीं सकल्यांत पांचव्या क्लासीचो भुरगो आज डावनलोड करन असलीं फिल्मां पळयतात जाल्यार हाका कारण आयची माध्यमां तर आज फ्रेंड सर्कल पियर प्रेशर आमी म्हणटा फ्रेंड्सांच्या इश्टागत इश्टांच्या त्या प्रभावाद्वारी तांच्या त्या उतरांक प्रभावीत जावन आज तांच्या हातांत आसलेल्या मोबायलांत विविध रितीची संगती पळोवची आमची भुरगीं न्हय केवल युवा जाणां बगर ल्हानांतलीं ल्हानां भुरगीं आज हाका वळख जाल्या म्हूण सांगूंक आज बेजाराय भोगता तर मोगाचनो आमची भुरगीं वाडून येत आसतना विविध संगतींचेर समाजेंत येणे तेणे भोंवारी मेळच्या संगतींक तीं सुलभायेन वळख जातात आनी अशें मुखार सून वेत आसतना आज एक वाहनां चलोवची आमी आज आमच्या भुरग्यांनी पळयता आज लायसन्स हातांत ना तरी आज घरांत आसलें वेहिकल जावं पुरो टू व्हिलर जावं पुरो फोर व्हिलर खाण घेवन आज सुलभायेन आमची भुरगीं येणे तेणे रोडार वतात आनी हाका जायतो फाटिंबो सहकार आमच्या आव बापायचो आसा इसारल्या परा आमची भुरगीं आमकां आयकनात पूण मुखार जावनच्या त्या आवगडाक कोण कारण म्हणलें आज आमी आमकांच सवाल विचारूंक आसा आज आमच्या भारत सरकारान 18 वर्सां जाल्या उपरांत मात्र तुका ड्रायव्हींग लायसन्स दिता म्हूण जाल्यार थंयसर एक मेडिकल सायन्स प्रमाणे थंयसर एक 18 वर्सां जाल्या उपरांत खंयचें सारकें वा चूक आमी कशें आसा जे कशें वसा जे ह्या विशयान चिंची सकत त्या व्यक्तीक उदेता त्या देखून त्या व्यक्तीक थंयसर लायसन्स दिवयेत 18 वर्सां जाल्या उपरांत म्हणून ते कानून आसल्यार आमची भुरगीं आज हायस्कुलांत आसतना प्रायमरींत आसतना पी यू सींत आसतना सुलभायेन आमची बायकां आनी तशेंच कारां खाण घेवन रोडार वेतात आनी जायती आवघडां आमच्या भोंवारी जाल्लीं आमी पळयता कानूना रितीर जायतीं जाणां थंयसर जागोवणी सांगतात तरी आज कोणी खान हालयनात कित्याक हें सदांचें जालां त्या देखून आज रॅश ड्रायव्हींग आमकां पळोवंक मेळटा आमच्या रोडांनी रॅश ड्रायव्हींग जावं पुरो भितरल्या रोडांनी जावं पुरो मेन रोडांनी कानून हातांत खाण घेवन आज आमच्या भुरग्यांनी बायक सोडचें आनी तशेंच कार सोडचें आमकां पळोवंक मेळटा आनी हाका कारण हाका फाटिंबो दिवचें आमच्या आवय बापायनी जावन आसा जरी तरी आज आव बापाय कठीण रितीन सारक्या रितीन समजोवन आमच्या भुरग्याक जरी तरी मार्गदर्शन दिती तर आज हीं भुरगीं खंयचें वाहन हातीक हाण घेवंक फाटीं सरते आसलीं आनी तशेंच अकरेक आमी पळोवचें तर आमच्या बवारी आमची तरणाटी आज जीवघात करूंक म्हणजे सुसायडल टेंडन्सी ही सडीत जावन आसा जीवघात करूंक आमची आज मुखार सरतात घर सोडून धांवतात आमची भुरगीं कोणी नाकात म्हाका कुटुंबाचे सांदे म्हाका नाकात आवय बापाय म्हाका नाकात भाव भयणी म्हाका नाकात मालगडी म्हाका नाकात म्हणून घरच सांडून कोणाक मेळनांतल्या जाग्यार वयचें आमकां पळोवंक मेळटा आनी तशेंच कितेंच म्हाका ह्या संवसारांत संतोश मेळूं ना आनी कितेंच म्हाका नाका ह्या वत्ताडांत म्हाका जियेवंक नाका म्हणून जीवघात केल्ले धाकले आमच्या भोवारी जायते आसात तर आमच्या वाडून येवच्या भुरग्यांक आमी कुटुंबा जिवितांत कसली देख आमी दिता आमची वडिलां प्रत्येक जावन आज आमी चिंतन आटय जय प्रत्येक ल्हान भुरग्यांक आमी जायते मार्गदर्शन दिता फाटिंबो दिता सहकार दिता बुदबाळ सांगता तींच भुरगीं हायस्कुलाक पावता आसतना पी यू सीक पावता आसतना आनी तशेंच कॉलेजीक पावता आसतना कित्याक आमचे आव बापाय आज ह्याच भुरग्यांक ती दुवंक फाटीं सरतात ती तांची भुरगीं न्हय गी आज जावंक पुरो जायती टॅक्नोलॉजी आज मुखार पावल्या जायते संगती आज बदल्ल्यात 25-30 वर्सां पयल्याची संस्कृती आमच्या मदगत ना आनी आमची भुरगीं आज जायते शिकोवंक सकल्यांत आनी तशें म्हणून आज आव बापाय आज आमकां कितेंच गोत्तू ना हें सगळें आमच्या भुरग्यांक कळीत आसा तीं चडीत शिकतात तांकां आतांचे संगती सगळें कळितात म्हणून तोंड दंपून ओगो रावल्ल्यांचं एक कारण जावन आसा जरी तरी आज म्हजी भुरगीं सारके वटेन ये जय आनी सारके वटेन जिये जय म्हूण कळ्ळीत जाल्यार
खंडीत जावन आज आव बापय धैर्याचे मॅट काडते आसले आणि धैर्याचे मॅट करून आपल्या भुरग्याक ती थीद विता आसले. मोगाच्यानो एक मोठो विराम आम्ही खाण घेऊया आणि बेगिन्स या कार्यक्रमात फाटी मेळव्या. विरामानंतर तुमका ह्या कार्यक्रमाक स्वागत. मोगाच्यानो आमची वाडून येवची तरणाटी युवा जाणा आज कित्याक वाट सुकतात, कित्याक ती दुसऱ्यांचं मॅट आपणायता त्या विशयांत आम्ही चिंतून आसल्या आणि ह्याका कारणां जायती आसात. आणि प्रत्येक जावन हांगासर कारण जावन आसात. एक कारण वाडून येवच्या भुरग्यांक सारकी समजणी आमी दिनाव, जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत आनी जावं पुरो आमच्या भोवारी, जावं पुरो थोडे पावटी आमच्या इस्कॉलांत शिक्षा संस्थां समेत असली तरबेती असली माहेत दिवंक आज जायते संस्थे फाटी सरल्यात. आज आमच्या संघाता आसच्या भुरग्यांक आमी भोव अपुरबायच्या रितीन शिक्षीत करी जे म्हणले चिंताप आसा जाल्यार आमची भुरगीं वाडून येवचीं भुरगीं खंडीत वाट चुकती नासली. आज कित्याक हांव सांगता तर वडोलो आमी उलयल्या प्रमाणे थंयसर आमी युवा जाण जाल्यांव, आमी तरणाटी जाल्यांव आनी ह्या दिशेन हांवें सिगरेट उडी जाय, हांवें सोरो पिये जाय, हांवें ड्रग्स हें सेवन करी जाय, ह्या विशयांत जायतीं थंयसर थाळणी येत आसतना ती आपणाची कन खाण घेवन थंयसर आपूण एक तरणाटो जालो म्हूण दाखोवंक जायती युवा जाणां ओळख जातात. आनी मुखार सांगचे तर आमचे युवा जाणां आज वत्तडांत आसात, स्ट्रेस तांकां मुस्त आसा, जायते संगती आज तांच्या भोवारी रेवड घाल्यात. थोड्या तेंपा पयलें एकलो युवक म्हजे लागीं आयिल्लो, आपलें शिकप भोव अपुरबायेच्या प्रतिश्ठीत कॉलेजींत तो शिकतालो आनी ताणें सबार वर्सां पयलें ह्या ड्रग्साचो गुलाम तो जाल्लो आनी प्रत्येक जावन गुलाम जाल्ल्या वेळार ताका हाचें सेवन संतोश दिवंक पावलें आनी ताका ह्या स्ट्रेसा जावन टेन्शना जावन वत्तडा जावन भायर संतोश दिता म्हूण ताणें भायर हाडूंक शकता म्हणलें ताणें चिंतून हाका तो वळख जाल्लो. आनी जायती ताजें चिंताप म्हजे लागीं अदल बदल करता आसतना कारण कितें जायचें म्हूण सोदून काडटा आसतना मोगाच्यानो कित्याक ह्यो भुरगो ह्या ड्रग्साक वळख जालो आनी एक प्रमुख कारण जावन आसा थंयसर ह्या भुरग्यान सांगिल्लें म्हज्या मम्मी डॅडी थावन म्हाका मोग मेळो ना, म्हजी मम्मी डॅडी भायल्या गांवांत आसात, जायते पयशे ताणें धाडले सर्दी शिक्षा खातीर, म्हाका बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजीक ताणें घाले आनी हर एका म्हयन्यान म्हळ्यार बरी पयसो म्हज्या एकाउंटाक येतलो. पूण हांवें कितें उलयतां ल्हानपणी थावन आज म्हणसर हांव कितें उलयतां ताका ताणें स्पंदन करूंक शकुनांत. पयशे ताणें दिले म्हाका शिकप बऱ्यांतलें बरें दिवंक शकली, पूण म्हज्या मम्मी डॅडीचो मोग म्हाका आजून म्हणसर सारक्या रितीन मेळूं ना. कारण इतलेंच म्हजी मम्मी डॅडी बिजी जाल्यांत, तांच्या वावरांत ती बिजी जाल्यांत, म्हाका आनी म्हज्या भयणीक पळोवचें सकत तांकां ना जाल्या. आज आमची लायफ म्हणजे जिवीत कुटुंबां जिवीत इतलें बिजी जालां की एक मशिनरी बरी तें वावर करनासा, कित्याक एकामेकां तें हुस्को दाखोवंक आज फुर्सत ना जाल्या. आनी ह्या तरणाट्या भुरग्यान उसारता आसतना म्हाका संतोश मेळा जाय, म्हाका ह्या वत्तडांतून भायर ये जाय, त्या देखून म्हाका समजूंची सक्षीत आसली कोणी नांत म्हळ्यार चिंताप मतीन दवरलो. सुलभायेन आपल्या फ्रेंड्सांच्या इश्टांच्या त्या प्रभावाद्वारे असलें ड्रग्स ताणें सेवन आरंभ केल्लें आनी आज म्हाका वरतो संतोश भोगता संपूर्ण जावन हो भुरगो तरणाटो ह्या संगतीत हांव भायर आयला. ताका आपणें केल्लें हें सूख आपणाच्या जिवाक हें बाधाक आसा, मुखलें जिवीत म्हजे हांवें नाश करूंक शकतलो, होगडायतलो म्हणलें चिंताप ताज्या मतींत ऑलरेडी आयला आनी ह्या संगतीत हांव तो संपूर्ण भायर येवन आतां कामाच्या सोदनेर आसा. तर मोगाच्या वीक्षकांनो आज आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यां खातीर आमकां टायम ना. आज भुरगीं आमकां सांगतात म्हज्या मम्मी डॅडीक म्हज्या विशयान चिंतोवंक वेळ ना, आज तांच्या संगतीन तीं बिजी आसात. तर एका भुरग्यान विचारिल्लें ताणें केल्लो पयसो कोणाक, ताणें केल्ले पयशे कोणाक, आमकां संपूर्ण रितीन मोग मेळना. तर आज विविध भुरग्यांत हांव वाडून येवच्या भुरग्यांत हांव प्रत्येक जावन तरणाट्यान असलीं भोगणां आज आयकूंक मेळटा. तर आमच्या कुटुंबां जिवीत आज कशें आसा हाचेर एक आमी नदर घालया. आनी प्रत्येक जावन युवा जाणांक आज फावो तें वावर म्हणजे ताणें शिकिल्ल्याक बरें काम आज समाजांत मेळना भोव बेजारायची गजाल, कित्याक आमचे युवा जाण जायते शिकतात आनी सारको भाग आसना तांकां आनी जॉब सॅटिस्फॅक्शन तांकां आसना. आनी ह्या दिशेन आसता आसतना थंयसर फ्रेंड्सांच्या पियर प्रेशर आमी म्हणटा ताका वळख जावन थंयसर वांकडी वाट धरची आमकां पळोवंक मेळटा.
आमची वजन कसतात आपले शिकप जाऊन फावो ते मार्गदर्शन तांकांना वाढून येत असताना हायस्कूल तसे पी यू सी अंतर आमच्या युवजणांनी कितें गरज आहे नाही केवळ गल्फाचीच वाट त्यांनी पळयची बगार आमच्याच गावांत रावून सरकारी हुद्द्यांती त्यांनी सोबत जाय म्हणले एक आशा आज आम्ही त्यांच्या काळजामनांत घाली जाय आणि आशा कोणे घाली जाय आवय बापायनी घाली जाय आज बापय गल्फांत जोडता तर तांची आशा पुतांनी दुवेन वचून गल्फांत जोडी जाय तशें आज आमी करूंक नजो मोगाचेनो सरकारी हुद्दे जायते खाली आसात आमचे बोवारी आनी जायते हांव सांगचें तर आमकां क्रिस्तांवांक मिसालाती आमी म्हणटा मायनॉरिटींक थंयसर रिजर्वेशन आसा थोड्या संगतींनी आनी तशेंच अवकास जायते आसात पूण सरकारी हुद्द्यांत सांबाळ उणो आनी आमी हांगासर सरावाचे मर्याद ना म्हूण आमी जायते फावटी चिंतलां त्या देखून शिकप जाल्ल्यान आमी गल्फाक वेता आनी आतां प्रस्तुत गल्फाची परिस्थिती आमकां सोमेस्तांक कळीत आसा आनी गल्फाची परिस्थिती इतली पाड जाल्या की थंयसर आसलेल्या लोकांनी तांची बोगणां व्यक्त करता आसतना जेका रितीचे भिरांत आज उदेल्या जायतो लोक गल्फातावन फाटी आयलो तांचें काम होगडावन आनी हांगासर येवन कितें करचें तांकां कळोवना बेकार ते आसात तेय थंयसर टेन्शनार वत्तडाक ओळख जाल्यात तर आमच्या भुरग्यांक आज आमी फावो तें काम मेळना म्हूण सुरसुरच्या बदलाक आज हायस्कुलांत आसतना पी यू सींत आसतना तांकां आमी तयार करया सरकारी हुद्दे हांगासरच आपणावन बरे बरे हुद्दे बरे बरे कंपनीन आपणावन आपलें जिवीत रुपीत करच्या दिशेन आमी आव बापाय तशेंच पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी विविध मेटां काडूंक आसात आनी आमच्या भुरग्यांक ही तरबेती आनी मार्गदर्शन दिवन हांगासरच तांचे कुटुंबां जिवीत रुपीत करच्या दिशेन आमी तांकां तयार करूंक आसा तर आज आमी वावरा विशयांत आमी उलयता वावराक भरती जाल्ले आमची वजण सारको सांबाळ वा भाग नासतना आज ती बेजाराय आमच्या लागीं उसारतात आज आमचे जायते भुरगे उंचले शिकप शिकल्यात इंजिनियरींग एम बी ए आनी कितें कितें केलां पूण तांकां सारको भाग ना जॉब सॅटिस्फॅक्शन ना त्या देखून स म्हयन्या भितर एका कंपनींत जावन अनेका जाग्यार तेणें जंप घालचें म्हणजे काम बदलूचें आज आमकां पळोवंक मेळटा आनी कित्याक आनी जायते संगती हातून आसात एक सारको भाग आमच्या भुरग्यांक मेळना आज विविध संगतींनी आमचे युवजण आनी आमचे वाडून येवचे युवक युवती विविध संगतींक रेवड घालना आसात बेजारायन आसात कश्टांनी आसात आनी हांकां आमी स्पंदन खरी जाय मोगाच्या कुटुंबदारांनो प्रत्येक जावन आवय बापायनी आनी तशेंच कुटुंबदारांनी आमच्या भुरग्यांक सारकें समजूंक आसा तांकां त्या दिशेन आमी रुपीत करूंक आसा आनी अशें केल्ल्या वरवीं आमच्या भुरग्यांनी वांकडी वाट धरची आमी आडोवं येता आमच्या भुरग्यांनी वांकडी वाट धरन तांचें जिवीत होगडावचें आमी रावं येता आनी अशें आमचीं भुरगीं आमच्या सांगात रावन कुटुंबांत रावन आज जैते वंत जावच्या बरी आमी आमच्या भुरग्यांक तयार करयात आमच्या भुरग्यांनी हांगासरच रावन सरकारी हुद्दे तशेंच इतर प्रमुख प्रतिश्ठीत कंपन्यांनी रावन बरे हुद्दे आपणावंक साध्यता आसा आनी अशें जाल्ल्या वरवीं आमची भुरगीं वाडून येतली आनी तांच्या जिवीताचें प्रमुख हंत कुटुंबां जिवीत व्यंगत आसतना दादलो आनी स्त्री जावन तीं सांगात आजी येतलीं गल्फांत रावन आनी एकल्यान गांवांत रावन कुटुंबां जिवीत एक वडेन रावन जिवन सकची नात त्या देखून आमची चिंता आमी बोदली जाय आज कित्याक आमच्या युवा जाणांक ह्या दिशेन आमी तयार करी जाय सांगात रावन सांगात कुटुंबां जिणी जियोन संतोश भोगचें आनी सर कुटुंबां जिवीताचो संतोश तशेंच दूख सांगात वांटून घेवंक आमी तयार करचें आनी अशें केल्ले वरवीं आमची भुरगीं आमच्या गांवांतच आमच्या सांगात हांगासरच आसतलीं आनी तो व्हळ आमची मालगडी थंयसर ओल्ड एज होमाक मालगड्यांच्या आश्रमाक थंय वेची नात आनी आमच्या भुरग्यांक आमची भुरगीं आमच्या वडिलांक तांच्या सांगात दवरून जिणेच्या अखेर म्हणसर थंयसर मोग दिवंक शकतलीं तर कितलो फायदो आमकां आसा आज आमी सगळीं आमच्या वावरांत येणे तेणे विविध संगतींनी आमी मग्न जाल्या आज आमच्या वाडून येवच्या भुरग्यांचेर प्रत्येक जावन हायस्कुलांत पी यू सींत आनी डिग्रींत अशा भुरग्यांचेर आमची एक नदर घालया तांकां आमी पळोवया तांच्या लागीं आमी उलोवया तांच्या समस्यांक आमी परिहार दाखोवन दिवया विविध संगतीक वत्तडाक ओळख जाता आसतना त्या वत्तडांतल्यान भायर हाडूंक तांकां आमी प्रयत्न करया तांकां आमी जोर करन तांकां आमी तुमी तशें अशें म्हणून जोर करचें जायते फावटी आसा कुटुंबांत वडिलां तांकां आमी जोर करता तशेंच पवित्र सभेंत जायते मुखेली तांकां जोर करतात आज तांकां आमी तिदवया युवा जाणांचो आमी मोग करया आनी प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी युवा जाणांची सिनोद पापा फ्रांसिसान चलयली तर आज युवा जाणांक पवित्र सभा आयकता म्हूण ताणें दाखोवन दिलें कंडी जावन आमी राखून रवया युवा जाणां खातीर आमी कितें करयत आमच्या वाडून येवच्या युवा विद्यार्थी खातीर आमी कितें करयत हें सारकें चिंतप आमी आटोवन
आमच्या भुरग्यांक वाडून येवच्या भुरग्यांक आमी सांबाळून धरया आनी अशें सांबाळून धरल्या वरवीं आज तांकां मार्गदर्शन दिवन समाजाचे भविश्यभेचे आनी देशाचे बरे फुडारी नागरीक जावन आमी रुपीत करया आनी हातून व्हरतो संतोस आमच्या कुटुंबाक मेळटलो आनी अशें जाल्ले वरवीं आमचें कुटुंब सोबीत जातलें आनी आमचो फुडलो संवसारी शाबीत उरतलो. आयच्या दिसा चिंतन आटयल्ल्या सर दायजीवर्ल्ड विक्षकांक देव बरें करूं. Samsar.